पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जफानिया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:18 जफानिया चॅप्टर 3:18 एक उतार व आपोवेन या सकाळीच्या वेळा आम्ही प्रत्येक आयकूया ते उतरांत आयचो मंगळारचो दीस आज आमी आराम करता आसतना देवाच्या उतराची सकत आमच्या काळजाच्या गुंडाया भितर इगोदी मात्र न्हय आज जायत्या बाबणे जिवितांत एका थराची भिरांत आनी कावचेणी आज आमच्या भितर आसा जांफ्रो उतार अशें म्हणटा की हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो केदाळा खंय कशें आमकां कळटा हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो ही एक भासोणी जावन आसा हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो परतून म्हणटा की ताची लज तुका आणकी भोगूंक पडची ना ताची लज तुका आणकी भोगूंक पडची ना कित्याक हांव तुजो देव तुझ्या सांगात आसा हांव तुजो देव तुझ्या लागीं आसा परतून रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 उतार आमकां अशें म्हणटा की भो आपुरबायन कित्याक रोमन चॅप्टर 10:11 अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना कश्टाक वळख जावचो ना हे संवसाराचे कश्ट न्हय ह्या संवसाराक कश्ट येवनूच आसा जाल्यार आमच्या देवा मुखार आज म्हज्या मोगाचेर खंयच्याय कुतांत्राचे सगळ्यात आमचे जैत वता आसतना थंय सांपोवन पडची ना कित्याक तुज्या आवयच्या गर्भान तुका रातच्या आदी त्या सोम्याक तुज्या विशयान कळीत आसा तो सोमी तुजो मोगकर्ते आसा त्या सोम्या सगळे कळीत आसा पळया म्हज्या मोगाचेर हुद्द्यार आसल्या हुद्द्यार सावलाक देवन अशें विचून काडले की जायती जाणवाय असली जायते शिकाप असले तस सावल हर एका सुवातेर जेजूची साक्षीदार जावचे तसलो व्यक्ती जालो देव म्हज्या मोगाचेर विचून काडता आसतना प्रत्येक तरान जेजू आपयता आसतना मातेव एका सुवातेर प्रत्येक हुद्द्यार बसून आसलो प्रत्येक तरान मातेव हे म्हज्या फाटल्यान मातेवाक तो हुद्दो सून येवंक बारीक कश्ट मोडले जावफ्रो आमी जायते वाचता मातेव आयलो जाके आयलो नॉट इजी म्हज्या मोगाचेर जेन्ना देव तुका आपयता तेन्ना सगळें सोडून येवंक जायते कश्ट मारता जाकेवेची जिवितांती जावफ्रो जेन्ना जेजून ताका आपयले तेन्ना म्हणा लागलो की ते भितरलें परिवर्तन जावंक सुरू जालें आनी म्हणा लागलो की आतां हांव दुबळ्यांक दिता आतां कोणाक हांवें लुटला तांकां दिता म्हज्या मोगाचेर पेद्रूक 2 दोणी मासली मेळ्ळ्या वेळार पेद्रू त्या मासल्यान एन्जॉय करीत असलें संतोष भोगयत असलें आनी पेद्रू 2 दोणीची मासले तें सोडटा आनी जेजू फाटल्यान येता म्हज्या मोगाचेर कित्याक सकाळीच्या वेळार उतार म्हणटा म्हणल्यार प्रत्येक तरान आमचेर कांय नासल्या वेळार जेजूक सोदून घेवचें न्हय आसल्या स्थितींत जेन्ना जेजू तुका आपयता त्या वेळार आमी परतोवंक जाय पळया म्हज्या मोगाचेर सामारियेची स्त्री जेजू म्हणटा हांव तुका तें दिता उदक हे संवसार तुका दिवंक शकना आनी प्रत्येक तरान जेजू म्हणटा तुका आतां आसले तोय तुजो गोव न्हय ते सगळे पितूर जेजू दाखोवन दिल्ल्या वेळार ती सडनली सगळें सोडटा जावफ्रो तिची पातकी जीत वॉटेवर सगळें सोडटा आनी जेजू सांगता ती रावोंक सुरू करता म्हज्या मोगाचेर आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की आपुरबायन जॉयल प्रवादी पुस्तकांत 22:2 18 अशें म्हणटा
तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आणि ताणे आपल्या परचेची काकूत केली, आपल्या परचेची काकूत केली. सर्वेस्परान आपल्या परचेक जाप दिवन म्हळें, पळया हांव आतां तुमकां गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो. हांव तुमकां आज गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी दादूशी जातल्यात, दादूशी जातल्यात. म्हज्या मोगाच्यान पेद्रू सदांच मास्ती पागतलो, खंय दादूशी जावं नातलो जांफ्रो. जेन्ना जेजू मेळ्ळो पेद्रू दादूशी जालो, सगळें सोडी लागलो, जेजूच्या फाटल्यान आयलो. सगळे सांताची जिवीत पळय म्हज्या मोगाच्यान. थोडे सांत हुद्द्यार आसले, थोडे व्हडल्या मट्टार आसले, जांफ्र ग्रेस काय नासले. जेजू मेळ्ळ्या वेळार सगळे सोडले. कित्याक म्हळ्यार इजी न्ही म्हज्या मोगाच्यान हे सगळे सोडून येवचे, त्याग नेवचे आनी सगळे पाठ करचे कश्टाची वस्त जावन आसा. कित्याक आमचे भितर डिझायर आसा, कम्फर्टेबल झोन आसा. कित्याक म्हळ्यार ते परतून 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 आमकां सतयते रावता. म्हाका उडास आसा एका एजकान सांगलें त्या जिविताची स्टोरी. प्रत्येक तरान हांव आवय बापूय एकलोच पूत, आमचे कडेन जायती ग्रेस काय आसली. जेन्ना सेमिनरी वचचे म्हूण म्हज्या मोतींत आयलें आनी हांव म्हज्या मोतींत आयिल्ल्या वेळार हांव सेमिनरी जॉयन जावंक वेता आसतना जायते कश्ट मारले. संवसार ओडटालो, ग्रेस काय ओडटाली, एन्जॉय लायफ ओडटालें, जावं फॉर कम्फर्टेबल झोन म्हाका ओडटालें. जाल्यार अनेक सायडीन ये तूं म्हज्या फाटला म्हणलो एक ताळो म्हाका आयकूंक लागलो. जेन्ना हांव सेमिनरी जॉयन जालो ते थोडे वर्सां म्हजी जिवितां कश्टाची जाली, कश्टाची जाली. कितल्याय फुडें म्हजें मौन अशें करता, वच सोड, सोड वच, कित्याक तें सगळें आसा. हांव बापा एकलोच पूत तूं. जाल्यार म्हज्या जिवितान एक निर्धार केलो, सुमीस म्हजें सर्वस्व आसा. ह्या सगळ्या सांकळे तुटोवन सुम्या सांगात येता आसतना ताच्या मागीर म्हज्या जिवितान भोगलो संतोष, समाधान आज संवसार म्हाका दिवंक शकना. म्हज्या मोगाच्यान आज देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव तुका दादूशी करतलो. कित्याक तुमी दादूशी जातला. हर एक दिसा पवित्र आत्म्यान दादूशी जावंक जाय. तुजे दिसपट काम करता दादूशी जावंक जाय. तुज्या भुरग्यां सांगता तुवें दादूशी जावंक जाय. प्रत्येक तुवें वावरांत तुवें दादूशी जावंक जाय. हर एक कडेन तूं मागणें करते, येतना चलतना वेता आसतना प्रत्येक भितरल्यान समाधान तुज्या भितर आसूंक जाय. ती म्हज्या मोगाची भरती आज मंगळारा हांवें तुवें अनुभव करचे. नाजाल्यार पयशे आसा, भुरगीं आसा, ग्रेस्काय आसा, घरदार आसा, सगळें आसा, तुज्या भितर दादूस पडना, तुज्या भितर समाधान ना, तुज्या भितर संतोष ना. एका तराचें ड्रायनेस, कितें की एका तरान कांतोवणी आमच्या भितर आसता. म्हज्या मोगाच्यान आमची जिवितां दुबळीक आसतली व्हडना, जावं रीण आसतली व्हडना. म्हाका उडास आसा सुमार 1,20,00,000 रुपीज रीण आसते कुटा म्हज्या मोगाच्यान. एवरी डे मागण्यान संतोष बरी जावन आसा. रीण आसा, अजून रीण आसा आनी कश्ट काडटा ती. आनी भायले बिजनेस करता, गोवी बिजनेस करता, भुरगीं ऑनलायन कितें ऑर्डर करून काम करते आसात आनी सदांच सांजचे 9 to 10 1 hour सद्दां मागणें करता. सकाळी उठून मिसां वेतात म्हज्या मोगाच्यान आनी ताच्या मुखार म्हळ्यार खंत ना, बेजार येना. ती म्हणटा ती देव आमच्या पक्षान आसा, देव आमच्या पक्षान आसा आनी ती संतोशान आसा. जे येता तांचो एक खर्च व्हरतात, उरले सगळे रिणाक दितात. ती एन्जॉय करन आसा, संतोश आसा. त्या खातीर आयची बासुणी बोवापुरबायन आयकून घेवया. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो. सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या, आपल्या परजेच्या, आपल्या भुरग्यांच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परजेची काकूत केली. जॉन 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें ह्या संवसारात धाडलो. कित्याक हांवें तुवें दादूशी जायचें म्हणून त्याच बनपसा करगो नसो, त्याच उण्यापण सांपडोवंक नसो, त्याच बंदडान जिवंक नसो. तूं 10 घंटे मागणें करन तुज्या जिवितांत समाधान ना जाल्यार कित्याक की आमचे भितर अंतस्कणाय कांतोवणी आसा. त्या खातीर आयचें उतर आयकूया. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परजेची काकूत केली, आपल्या परजेची काकूत केली. सर्वेस्परान आपल्या परजे जाप दिवन म्हळें, आज ऑनलायन आसल्या हर एकल्या भाव भयणानो हे मागणें आज आयकत हर एकल्या भाव भयणानो देवाची उतरां बळवून जावचे. हर एकल्या भाव भयणानो उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परान आपल्या परजेक जाप दिवन म्हळें, आज मंगळाच्या दिसा खंयचेय फंक्शन वचून तुमी भायर सरला, जावं खंयचें काम हाताक येते आसात, घर घाते आसा, फाटल्या दिसांनी
ह्या दिसांनी फेंतकोस्ताचे आराधना चलते आसा एवरीडे दादूशी जावं काय मागया हर एक आराधना जेजुले मागया थोडो वेळ सोम्या म्हाका दादूशी कर सोम्या तुझ्या आत्म्यान म्हाका भोर सगळं संसार बंदगणिता म्हाका सोडय तुझे थंय म्हाका एक कण दवर प्रत्येक दान पळया सर्वेस्परान आपला परिचय जाप दिवन म्हळें पळया हांव आतां तुमकां गोव दाकासोरो आनी जैतून तेल धाडटलो म्हळ्यार तुका जाय कितें सगळें हांव धाडटलो आनी तुमी दादूशी जातल्या त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर गोव दाकासोरो तेल इम्पॉर्टंट न्ही पवित्रत्वाचे भरत्यान बरोवन आमी दादूशी जावंक जाय हर एक दीस आमी एन्जॉय करूंक जाय पवित्रत्म्या थंय परतून म्हणटा की तुमी राष्ट्राच्या केडण्या परतून केदीस तुमी पात्र जावची ना राष्ट्र तुमकां केंटे रावता राष्ट्र तुमकां नक्कल उडयते रावतले राष्ट्रां तुमकां आडपायन दिते रावतली प्रत्येक स्तेपनाक हांसोवंक लागली केडूंक लागली फातरोवंक लागली प्रत्येक तरान स्तेपन एन्जॉय करूंक लागलो कोणा ती पवित्रत्म्यान भरोवन दादूशी जावन सरकार दिश्ट घालता आसतना बापाच्या उजव्याक ताणें जेजू पळयलें म्हज्या मुखाची ही दादूस काय म्हजे थंय आनी तुमचे थंय आसूंक जाय बाकी सांत लॉरेन्स जिबीत पळया जेन्ना कायलीर बसता आसतना एकूच बसली म्हजी आनीक कुशी टन कर दादूशी प्रदेवाच्या मोगान तो भरलो त्या खातीर आज संवसाराची केडण्याक आमी कितले पात्र जाता जाल्यार तुमी आज सुम्या ते संतोष बघून रावा सगळे आमचे दोळे दापिया वळा ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळीज आमचे मोड आमची जिवीत सुम्याच्या समर्पित करूया आणि माग्या या वेळा सुम्याक सांगा जेजू हांव तुजो मोग करता सुम्या तुझ्या पांय तळार रावोंक हांव आशेता सुम्या तुझ्या मोगात म्हाका बळवंत कर जेजू तुजी काकूत आज म्हजेर वतय सुम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा की तुमी दादूशी जातल्या तुमी राष्ट्राचे केडणेक परतून केदीस पात्र जावची ना जावफ्रो आज तुजो घोव तुका केंटे आसा बायल तुजे केंटे आसा माय माव आवय बापय भुरगीं जावफ्रो आज शेजारी कुटुंबादार तुका केंटे आसा काम करचें तें तुका समाधान ना आज पवित्र आत्म्याची भरती या सकाळीच्या वेळा आज मागून घेता असताना सर्गीच्या सत्याने भरच्या खातीर मागया आमी दादूशी जावचे खातीर मागया सर्गीच्या दैवी कृपेन भरच्या खातीर मागया ताच्या ध्यानांनी भरच्या खातीर मागया ताच्या पदव्यान भरच्या खातीर मागया अस्कत काय ता सुटका आनी सोडवण मेळच्या खातीर मागया सर्गीच्या ग्रेसकने भरच्या खातीर मागया सुम्या तुझ्या पदव्यान आज आमकां भर सुम्या आज मागता प्रत्येक तर आयच्या दिसा कष्ट जाल्या दुखा गळयतल्या अस्कत जाल्या असमाधान असल्या सलवणी अनुभव करतल्या हर एकल्या भावने सकाळच्या वेळा मागता असताना आज कोणाच्या घरात कार्य आसा आज सकाळी कितेंय इल्लेशे निराशपण ताच्या जिवितांत येयला आज कितली भावने दुखा गळयते आसा असमाधानाच्या वाटेर चलोन आसा बापा मोगाळा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आज मागता देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या अस्कतच्या असमाधानाच्या सुसाईड करच्या सगळ्या चिंता सगळ्या फरकाणिता तुझ्या भुरग्यांक सुटका आणि सोडवण लाभय बापा मोगाळा तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर सुम्या तुझे कृपेन भर आशीर्वादित कर तुझ्या उता जीव आणि क्रियात्मक जावन आसा सगळं संगळता सगळ्या फरकाणिता सगळ्या बंदडता या सकाळच्या आमकां सुटका आणि सोडवण लाभय तुझ्या मोगान आज आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आणि परतून मागता शंकरा भारत तुझ्या आत्म्यात्मक भर तुझ्या आत्म्यात्मक भर तुझ्या आत्म्यात्मक तुझ्या तुझ्या सर्गीच्या सत्यान आज म्हाका भर जेजू तुझी काकूत आज म्हज्या जिवितान वतय सुम्या जेजू तुझ्या देण्यान आज म्हाका भर सुम्या जेजू तुझ्या फळांनी आज म्हाका भर सुम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या जेजू आप्पा बापा जेजूच्या नावाने सकाळीच्या वेळा मागता बापा सगळ्या या लाईनीन असलेल्या आमच्या मागून जाल्या कॅन्सर पिडेस्ता आप्पा बापा जेजूच्या नावान समर्पिता सगळ्या डायलिसिस पेशंटांक बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कंडिशन बॅड आसा सलवा लागती कष्टान आसा रिणार आसा कोणाची डिलिव्हरी आसा बापा आज आमची भुरगीं वायट सगळें सांपडला वाईट सवय सांपडला आज त्यांच्या बंधगणित सांपडला बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज आम्ही मागता बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज मागता बापा तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर बापा बापा सकाळी चोळा
आमच्या मागण्या ऐक बाप्पा, सकाळी जेवढ आमच्या मागण्या ऐक बाप्पा. तुझी प्यासम आमच्या भुरग्याचे होत आहे बाप्पा. आमच्या भुरग्या आडवटर असून येणार बाप्पा, सगळं सगळं सोडे बाप्पा. आमची मुलगी आज काही चंचल चला, आज कंचे सगळे सापडला, अस्कल काही सापडला, बेजार आहे सापडला, पुण्यापणा सापडला बाप्पा. तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर. आमच्या तरणाट सकाळीच्या वेळा तुझ्या मगर उभारता, पिढ्या म्हणता सकाळीच्या वेळ तुझ्या मगर उभारता, अस्कल चलल्या भावना सकाळीच्या वेळ तुझ्या मगर उभारता, चंचल चलल्या भावना सकाळीच्या वेळ तुझ्या मगर उभारता. जीव नाका जीवकात कारण चिंता येऊच्या हर एकल्या भावना तुझ्या मगर उभारता बाप्पा. तुझ्या अज्ञान भोर, तुझ्या अज्ञान भोर, तुझ्या अज्ञान भोर, तुझ्या अज्ञान भोर, ज्या सकाळचे अज्ञान भोर, ज्या सकाळचे अज्ञान भोर बाप्पा, भोर भोर बाप्पा, भोर सगळीचे अज्ञान भोर बाप्पा. सरीना हालेलुया हालेलुया. Praise you Jesus, glory. Hallelujah, hallelujah. Abba, we praise you. Jesus, we worship you. Hallelujah. बाप्पा तुका आम्ही आराधन करताव, येशू तुका आम्ही स्तुती करताव, पवित्र आत्म्या तुका आम्ही वाकणताव. सुम्या तुझ्या मोगान या सकाळीच्या वेळा हांगास जण एकल्या भावना भर सुम्या, जण एकल्याची मागणी, जण एकल्याची गरजो, जण एकल्याची विनवण्यो सुम्या तुझ्या मगर उभारताव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सुम्या तुवेस मळाय सुम्या हा बापा लगी मागतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो मळाय. त्या मजतदाराक आमच्या जिवितांत फाटयाच्या दिसा त्या मजतदाराक आमचे जीवित आम्ही समर्पित आहोत. मजतदार पवित्र आत्म्या आमकां शिकय, तुझ्या दैवी सत्यान आमकां बोल, जाणवायन आमकां बोल, दैवी सत्यान आमकां बोल. हालेलुया हालेलुया. हळवायन सांग्या दोळे आमचे दापे, हात आमच्या काळजात दवरया आणि म्हणे तुझं संमोग करता जेजू, तुझ्या पांय तळ हांव रावता जेजू, तुझे थंय एक जावन रावता जेजू. केदीच पयस सरचो ना सुम्या जेजू. तुझो हांव मोग करता, आदनी सदा तुझ्या पायात रावतलो, तुझी वाटी रावतलो, येशू तुझ्या तुझी संगीत गायतलो, हांव पाठीचो सोडा, तुझ्या पायात रावतलो, तुझी वाटी तुझी संगीत गायतलो, हांव पाठीचो सोडा. मगाच्यानो या दिसांनी संपूर्ण रितीन आमच्या तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक समर्पित कर. काल आज सकाळी मागूनच जावं कित्याक जायत्या आवबायच्या तळांत तुका गळट्या आसा ह्या दिसांनी. जायते बापय आमकां ऑनलायनी फोन कर, वॉट्सॅपार फोन कर, आपल्या भुरग्यांचे समस्या विशयांत कंटिन्यू सांगून आसात. ह्या दिसांनी माग्या आज आवय बापाय खातीर वडिलांनो तुमी आयच्या दनपराच्या वांगडा जॉयन जाया. बाय चान्स जॉयन जावंक जावंक ना, ॲटलिस्ट राती म्हणी ह्या मागणे गान आयकाया. कित्याक म्हणल्यार गरज जावन आसा हर एक आवय बापायनी पवित्र आत्म्यान भरचें, हर एक आवय बापायनी मागण्याच्या स्पिरितान भरायचें. कित्याक म्हळ्यार आमची भुरगीं वाट सुकते आसात, आमची भुरगीं जायत्या बंदखणी सांपडटे आसात. निमाणे आमी रडचे न्ही, आतां तावनूच सातूर रावया, जागृत रावया, मागण्यान बळवंत रावया. आतां तावनूच आमच्या भुरग्यांक सोम्याचे समर्पित रातन दीस माग्या. साताचो पवित्र आत्मा तुझ्या पुता डॅरलाचेर प्रत्येक तुझ्या दुवे जेविटाचेर देवन येवं दी.
आणि प्रत्येक तरानं सर्गीच्या दैवी शक्ती भरून दी संसाराचे इवल वन देवसाराचे सकत तुमच्या भुरग्यांच्या भोवतणी भोवते असणारी तुमची भुरगी थंय जावन सुटका आनी सडवण जोड घेतली कित्याक तुमकां कळीत सगळं स्वता नेगेटिव्ह आज आमची भुरगीं तातूंत सांपडनाशे पवित्रत्मो तांकां राखून व्हरतलो तुवें दोळ्यान दोळो घालून आज पळयल्यार जायना तुवें कितले ताका फॉलो केल्यार जायना त्या खातीर पवित्र भरती तुज्या पुताची तुजे दुयेची देवून येवं दी आनी ताची भितरली बदलावण जावं दी येवया उतार 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 to 8 मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा तावन येता परतून म्हणटा मोग देवा तावन येता परतून म्हणा मोग देवा तावन येता मोग देवा तावन येता मोग देवा तावन येता मोग देवा तावन येता दुस्मान काय देव सरा तावन येता म्हणा दुस्मान काय देव सरा तावन येता म्हज्या मोगाचे न्हू मोग खंय आसा थंय देवाचो आत्मा काम करता तुमच्या गोबैला मध्ये मोग ना भुरगीं दुसऱ्याच्या मोगा लागीं धांवतलीं आज म्हज्या मोगाचे न्हू 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 वर्स 8 म्हणटा की मोगाचे न्हू तुमी एकामेकाचो मोग करा आज शेजारी तांचो मोग मागीर करा पयले बायलेचो मोग करूं दी बायल घोवाचो मोग करूं दी प्रत्येक आवय बाय तुमी भुरग्यांचो मोग करा देनपाराच्या शिकोवण्यान आज तुमी जॉयन जाया आराधनान जॉयन जाया प्रत्येक तर वर्सां आमच्या जिवितांत दुस्मान केलें आसा आनी म्हणटा देवा आमचे मागणे आयक सांताचें जिवीत पळया म्हज्या मोगाचें न्हू तांच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट आयले प्रत्येक मदर तेरेसा पळया खंय येवन पावली ती त्या सुवात ती केंडू नागी तिका कश्टो नागी सगळ्याची दुस्मान काय दवरली सगळ्यांक घेवन ती सोलोंक लागली ताका म्हणटा मागण्याचें जिवीत ताका म्हणटा पवित्र भरलेलें जिवीत ताका म्हणटा तुजो देवाचो ताळो तूं हर एक दिसा आयकातय म्हज्या मोगाचें न्हू उतारशें म्हणटा की मोगाचें न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा तावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक वळखता वर्स 8 पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग देव म्हळ्यार आयकलां कितले आयकून आमची भितर बदलावण जावन आमचे कोटीचे केस काडूंक आमी राजी जाल्या कितली गोबायल आमी राजी जाल्या कितली भाव भयणी आमी राजी जाल्या कितले आवय भुरगे आज राजी जाल्यात हर एक दिसा मागणे करता खंय आसा त्या खातीर पयले आमी पवित्र आत्म्याची भरती अनुभव करूंक जाय आमचे दोळे उक्ते जावंक जाय नासला आमकां मागण्याची दिश्ट मात आमी मागणें केलां आमी आयतसोन भागेवणपणी सांबाळला आमी रिती केला सगळें केलां बट एकच जावना भितरली बदलावण आमची आज हे आमच्यान जायना हांव परतून म्हणटा आमच्यान जायना तुज्या मागणे पवित्र आत्म्या म्हाका खालतो कर पवित्र म्हाका शिकय कित्याक संपूर्ण भितर कितें आसता भायर वचूंक तुजी कृपा तुजी सकत तुजी पदवी म्हाका जाय कित्याक हांव वचकर कित्याक हे संवसाराची चिंता म्हज्या मतींत आसात संवसाराच्या बंदखणींत हांव सांपडला त्या खातीर बरोवन घेया ब्रदरांक वड घालता हांव सगळें वाचूंक जावचें ना 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 7 वर्स 8 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 18 to 21 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 18 to 21 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 11 to 12 1 John chapter 3 verse 11 to 12 1 John chapter 3 verse 15 to 16 1 John chapter 3 verse 15 to 16 1 John chapter 3 verse 18 बरेकन बरोवन घेया आनी एकामेका ते आमी शेअर करया आयच्या प्रत्येक तर मागण्या देनपाराची आराधना भाग घेत आसतना आमची कुटुंबां वर्ते आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरलेली जावं दी प्रत्येक तरेन 6 वर्ड ऑफ गॉड हांगा बोर्डर घालते आसा आयचे होमवर्क जावन आसा राती भितर वाचा आनी प्रत्येक तर जातालो तुमचे स्टेटस घाला कित्याक देव जावन आसा मोग आमी मोगान जियोवया आनी मोगाची भरती आमी अनुभव करया आमेन दोळे आमचे दापया म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी परतून एक घडी म्हणया तुजो हांव मोग करता जेजू म्हणून त्या सुम्याच्या हातान आमची जिबी समर्पण दिवया सुम्या तुजी काकूट आज आमचेर वतय सुम्या सगळ्या कश्टातल्या भाव भयण्या तुज्या कृपेन भर सुम्या
अस्कस जाऊनच त्या बाबण्याचे तुझी सकत वते सुम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या पदव्यान भर जेजू तुझ्या दैवी सत्यान भर जेजू अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू अभिषेक कर जेजू जेजू आज म्हज्या गवासो बायलेसो म्हज्या दुखयल्ल्या भुरग्यांसो मग केंडलेल्या भुरग्यांचो भोग करूं आज कृपा बळ सकत लाभय जेजू म्हज्या भावाचो ताणें जायते केंडला म्हज्या भयणीचो ताणें जायते केंडला म्हज्या आवयचो भोग करूं आज मग कृपा लाभय जेजू तुझे आमच्याला माग पडल्या हर एकल्या भावण्याचे तुझे कृपा तुझे सगळ्यात वताय जेजू तुझ्या दैवी सत्यान भर जेजू अभिषेक कर म्हणून गेले परत मागता सर्गींच्या आत्म्यान आमकां भर जेजू तुझ्या पांयतळा आज हांव रावतलो Lord, send your power. Lord, send your power. Lord, send your power. औपाटी ससोना मोगाळा बापा एकडी आमचे दोळे दापया मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीस आमचे मौन आमचे जिवीत तुझ्या मुखार दवरता तुझ्या मोगाचेर एकडी आमचे दोळे दापया प्रत्येक तरान ह्या वेळार मागा तुझ्या आवयलेक रागार आसागी तू काय जल्मालात भुरगी त्या खातीर तुझ्या आवयलेक राजी जा फलां तुजी भुरगीं मुकल्या दिसांनी तशी जावची नाका परत तुझ्या बापायलेक रागार आसागी तू काय पूत आसा तू काय धू आसा आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भराचे ते आजच तुझ्या आवयलेक बापायलेक राजी जा आजच तुझ्या आवयलेक बापायलेक राजी जा वोस आनी तुझ्या आवय बापाय मेळ कितें कितें जालां तें सगळें डिलीट कर सोडायचे दिसा डिलीट कर सोड तुझ्या भाव बहिणी लागी आज दुस्मान काय दवर नसागी खालतो जा खालती जाया देव तुझ्या भुरग्यांक वर्तो करता जाफर तात्कालिक संवसारान आमी राग देवन घेवन एका मट्ट जावन आमी रावचे नाका देवाच्या स्पिरिताच्या बळवंत हाताखाल आमकां आमी समर्पित करया पवित्र आत्म्या हर एकले जिवीत कंट्रोल आयच्या दिसा पवित्र आत्म्या अधिकार चलय हर एकला जिवितान पवित्र आत्म्या तुझ्या पदव्यान आज आमकां बोल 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 तुजो भुरगो कितलोय वायट जावं दी आज फोन कर उलय पुता हांव तुज्या खातीर मागता पुता हांव तुज्या खातीर दुये हांव तुज्या खातीर मागता तुजें सून तुवें जावं कितली वायट जावं दी जावं फरो दुखोवन गेला जावं फरो एक फोन करून उलया तुजी बेसांव तांकां इम्पॉर्टंट जावन आसा प्रत्येक तरां तुज्या आवयन कितेंय म्हळां जावं फरो दुख आयला जावं फरो आज प्रत्येक तुमी तुमच्या आवय कडेन उलया आयच्या दिसा बेसांवां तुमच्या भुरग्यांचे देवनेचो वेळ आयचो मंगळारचो दीस जावन आसा दनपराच्या आराधनांत जेजू सगळं तुमच्या काळजाचे काय पेकयतलो सर्गीच्या दैवी सत्यान करतलो आमेन म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच आज 2:45 to 4 o'clock विशेष आराधना सगळ्या आवबांनी जॉईन जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार थोडी घडीता आमच्या काळजान जेजू उक्ते करता आनी आमी धादुशी जावंक जाय आयच्या दिसा त्या खातीर कंटिन्यू मागा 6 वर्ड ऑफ गॉड कल्ल्याचो बोर्डार तुमी बरेंकन बरोवन घ्या तशेंच ह्या सप्रेस्ताना 2:45 to 4 o'clock विशेष आराधना 4 to 6 प्रत्येक पवित्र सक्रम बायदर विनवणी खातीर मागणे 7:30 मीस 7:09 विशेष आराधना सगळ्या काजाऱ्या जोड्यां खातीर पिडेस्तां खातीर कश्टांत आसता आनी भुरग्यांक घेवन येया सगळी काजाऱ्या जोडी सगळी येया काजार जो 21 वर्सां जाल्ली म्हण मात्र न्ही 10 वर्सां 15 वर्सां 25 वर्सां 50 वर्सां काजाऱ्या जीव जाल्यार म्हणा येया सगळ्या काजार जोड्याचे तेलाची मागणी ह्या जाग करतलो आनी विशेष आराधना आसतलें बॉम्बेच्या हर एकल्या बाबण्या विशेष वत्तायच्या आपोणे जावन आसा कंटिन्यू मागता मेळया दनपार 2:45 to 4 o'clock आनी एक डिवायन मर्सी आयच्या दनपाराच्या आराधना खातीर तुमी करूंक जाय कंटिन्यू आमी मागया आमी 4 टेस्टमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता आनी तिची साक्स अशी आसा तिका बरो एक सांगाती तशेंच बरें काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर म्हणण्यो 18 वाक्य 22 म्हणण्यो 19 वाक्य 14 कीर्तन 90 वाक्य 17 म्हणण्यो 16 वाक्य 3
हें देवाचें उतार ती कुटुंबाच्या मागण्यांत कळनासतना रिपीट करन आसली. मात्र न्हय, आराधनाच्या वेळार तिच्या ह्या गरजा खातीर ती प्रत्येक तरान दिंबेर पडोवन मागोन आसली. आनी देवान तिका एक देवभिरांत दिसो तशेंच बरो सपोर्ट करचो सांगाती फावो केल्ल्याक, तशेंच बऱ्यांतलें बरें काम तिका फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. तिची आनीक साक्ष अशी आसा. तिच्या उन्येची प्रेग्नन्सी आसतना तिचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 6 वाक्य 14 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसारण आसली. मात्र न्हय, सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान तिच्या ओनयेच्या बऱ्या भलायके खातीर आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन मागोन आसली. आनी देवान तिका बरी भलायकी दिल्या. तशेंच बरें सोबीत एक भुरगें तिका देवान फावो केल्ल्या खातीर ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एका आवयन आपल्या धुवेची साक्ष दिल्ली अशी आसा. तिच्या धुवेक 10व्या क्लासींत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जणवाय अध्याय 7 वाक्य 7, जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 8, मण्यो अध्याय 16 वाक्य 3, तशेंच कीर्तन अध्याय 11 वाक्य 3 हें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोन आसली. मात्र न्हय, सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती कळनासतना भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या धुवेच्या बऱ्या रिझल्टा खातीर मागोन आसली. आनी देवान तिच्या धुवेक 90% फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या भावाच्या धुवेचे इंटरव्यू जावन आसले आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 30 आनी 7 वाक्य 20 आनी 3 तावन 20 आनी 5, फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, तशेंच मातेव अध्याय 7 वाक्य 7, कोलोशिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3 हें देवाचें उतर ताचे इंटरव्यू जाताना ती कळनासतना उसार नासली. आनी दुसऱ्या दिसा ताचे इंटरव्यू रिझल्ट ते सिलेक्ट जाला म्हणून आयिल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. आनी तिच्या निसाक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती परत एक पावटी देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हूण सांगूंक खुशी व्हरता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. तशेंच तिची आनीक साक्ष जावन आसा. तिचें धूव कॅनडांत शिकोवन आसलें आनी त्या वेळार ताका एग्जामांत ते नर्वस जातलें. ते वेळार तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जणवाय 7 वाक्य 7, मण्यो अध्याय 16 वाक्य 3, कीर्तन अध्याय 30 आनी 7 वाक्य 5, तशेंच कीर्तन अध्याय 1 वाक्य 1 तावन 3 ह्या देवाच्या उतरां सवे ती सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत आपल्या धुवे खातीर मागोन आसली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती धुवेच्या बऱ्या रिझल्टा खातीर मागोन आसली आनी तिचें धूव बरें मार्क्स मेळोवन पास जाल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एका भयणीची साक्ष अशी आसा. तिका बरें काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जोशुआ अध्याय 1 वाक्य 8, फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, कोलोसिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, तशेंच कीर्तन 120 आनी 1 हें देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्यांत 7 पावटी उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या बऱ्या फुडारा खातीर ती दिंबेर पडोवन मागोन आसली आनी देवान तिका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक
ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू.